like, subscribe, and get notified. कोलवा पुलिस स्टेशनाचेर एवरीडे आमचो सेम कंप्लेन जाता गाडी वयता पिकअप दिना तुमी फोनचे अलाउड आहा तुमकां कोण सांगला तुमकां अलाउड ना धांवणेता वस म्हणटा हांगा जाणा आतां ते आतां वसा गाडी काडा म्हणटा नाजाल्यार मारपा येता सगळे ड्रायव्हर आमचे कोण चलिना गाडी आमकां रस्त्यार दवरपा पडटा ड्रायव्हर ना म्हणून कितें करतले म्हाजें नांव किनान हांव आय एम फ्रॉम मडगांव रावता आमी सगळे बसवाले आनी टेम्पो ड्रायव्हर वाले आमी सगळे जितले आज येयला आज थोडे 50 एक जण जमा जाला आतां फाल्यां आनी आमी सगळें आपयला कित्याक तितले वर्सां आमचे भाई गेले डॅडी गेले बिजनस आतां आमी ते मुखार टेक ओवर केला आतां आमी इतले वर्साच्यान हेच आमचे इशू खंय वयता थंय आमकां आडयता खंय वयता थंय आडयता आमकां एकूय टॅक्सी घेवन गेल्यार टॅक्सी आडयता आतां आमच्या टॅक्सीचो कांय ना आमचे आसा व्हडली गाडी बसी आसूं वा टेम्पो ट्रॅव्हलर आसूं आतां आमी एक हॉटेलां पिकअप करपाक वयता कस्टमर आमकां ऑनलायन बूक करता वेबसायट थ्रू जेन्ना आमी कस्टमराचें बुकींग येता तेन्ना आमी वयता कित्याक कस्टमर बूक करता तांकां ते टॅक्सीचे रेट जे आसा ते परवडना म्हणून टॅक्सी मागीर ते आमकां व्हडली गाडी परवडटा व्हडली गाडी करपा लागून ते बूक करता 2 गाडयेचे भाडें जे टेम्पो ट्रॅव्हलराचे भाडें आसता टेम्पो ट्रॅव्हलर जेन्ना बूक करता कस्टमर ताका ते टॅक्सीचे रेट परवडना तेन्ना टेम्पो ट्रॅव्हलर बूक करता तेन्ना आमी थंय वयता पिकअपा आनी तेन्ना आमी जेन्ना पिकअपा वयता ते आमकां पिकअप दिना आमकां गाडयो मारता आमकां मारपा येता एवरी टायम सेम इशू एवरी हॉटेल मॅरियट हॉटेल हॉलिडे इन रेडिसन सगल्यांक सेम प्रॉब्लम आमचे ड्रायव्हर म्हणटा आमी गाडी चलयना आमकां मारता म्हणटा उजो लायता म्हणटा ऑलरेडी कंप्लेन्स कितले केल्ले आसा कंप्लेन सगळे हाडलेले आसा सगळे कंप्लेन केल्ले आसा ते सगळे हॉटेलान सेम कोलवा पुलीस स्टेशन PI सांगता आपूण तांकां आपूण उलोवन हें करता म्हणटा अजून रातचे म्हाजे कडेन इन्सिडंट जाल्ले रातचे म्हाका हॉलिडेना हाडून म्हाका मारपाची असली तसली भाशा उलयली मागीर गाडी रफ रुडली भाशा एकदम मागीर तो वचून हांव रातचे 12 पुलीस स्टेशनार वचून कंप्लेन करून हांव सकाळी PIन सांगलें आपूण घेवन येता म्हणून पराग रायकरा कडेन कित्याक लागून पराग रायकर आमी एक हेल्प मागपा आयिल्ले कित्याक लागून तो मातशें आमकां घेवन फुडें चलतलो म्हणून बट आमकां आमचे कडेन कोण ना आमी बसवाले सगळे एक जाल्ले आसा म्हणजे आमी केन्ना एक जावना फर्स्ट टायम एक जाला आमची युनिटीक लागून आमी पराग रायकराक मातशें आमकां सपोर्टाक लागून आमी तेजे कडेन येयल्ले उलोवपाक आतां आमी कितें आतां फुडले आतां आमी एक जाला न्हू आतां आमी फुडले ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरा कडेन वयतले CMा कडेन वयतले आमी आमचे कडेन जाता तितले आमी करतले आमी एकूच मागता CMा कडेन की तो आमकां एवरी स्टेपाक हेल्प करपाक आमी एप बेज ना कांय ना आमी सगळे गोंयकार आमी मडगांवचे आमी सगळे एकठांय येवपाक शकता म्हणल्यार हे आमी तेंच्या वांगडा आसा ते गोंयकार म्हणटा तेंच्या वांगडा आमी आसा म्हणल्यार ते आमकां हे करना आमी म्हणटा ते मडगांवचे तुमी कोस्टल बँडा येवपा अलाउड ना म्हणटा एवरी टायम सेम म्हणटा कोस्टल बँडा अलाउड ना आमी आतां गाडी घेवन चलोवपाची खंय आमची 40,000 रुपया स्टॉलमेंट आहा EMI आमची व्हडली गाडी अबाव 15 सीटर 20 सीटर अबाव आमचे कडेन काय टॅक्सी ना 7 सीटर ना 5 सीटर ना तशी काय ना व्हडलीच गाडी पराग रायकरान कितें सांगला हेल्प पराग रायकरान सांगला आमकां तो आपल्या कडेन जाता ते भशेन आपल्या हेल्प करतलो म्हणून आमकां तो DYSP कडेन फाल्यां मेळटा म्हणला फाल्यां अपॉयंटमेंट घेतला DYSP कडेन मागीर असिस्टंट डायरेक्टरा कडेन अपॉयंटमेंट घेतलो म्हणला मागीर ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरा कडेन या म्हणला सगळ्या कडेन आमी सपोज तो आमकां जे तर आसा तेका आमी घेवन चलतले नाजाल्यार आमी आतां सगळे फूल मडगांवकार साऊथ जितले आसा सगळे आमी एक जावन आमी आतां नाजाल्यार कोर्टां वयतले आमचें कोण आयकना जाल्यार ऑप्शन ना आमकां न्ही जाल्यार आमी पुलीस जाल्यार आमचो सपोर्ट करना पुलीस म्हणटा ते मातशे ते टॅक्सीवाले तांकां तुमी सांबाळून वचपाय आमी करपाचें कितें एवरी टायम सेम प्रॉब्लम सेम ईच एंड एवरी टायम सेम प्रॉब्लम आमकां परमीट आसा आमी सगळे लिगल आसा आमी खंयचे कायद्यान आमी थंय वचून भाडें करना टॅक्सी म्हणून आमी काय म्हणना आमकां जेन्ना कस्टमर ऑनलायन बूक करता आमी तेन्नाच थंय वयता आतां ते कितें म्हणटा 3,000 दिया 2,000 दिया तुमकां भितर येवपाक 2,000 दिया हे खंयचे कायद्यान बरयलें आमचे कडेन वीथ प्रूफ आसा पयशे घेतलेले सगळे आसा आनी रिकॉर्डिंग्स आसा व्हिडिओ आसा अलाउड ना म्हणटा ते आमकां खंयच्यान कायद्यान अलाउड ना ते आमकां मातशें तेंच्यांनी सांगपा जाय खंयचे कायद्यान अलाउड ना ते आनी आमी सपोज आनी आतां ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटान बी आमकां परमीट दिल्ले आसा तितून आमकां परमिटान बरयल्लें आसा आमी खंयच्यान ऑल गोवा टुरिस्ट खंयच्यान बी भाडें मारपा जाता आमकां कांयच ना अशें आतां तुमी तुमचे तर्फीन आमकां मातशें हेल्प तुमकांय सांगता आमी मातशें तुमी वयर मातशें पावपाचें CMा कडेन जावं ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरा कडेन हे व्हिडिओ एवरी टायम आमकां सेम इशू आमी तुमकां ते मुखाल्ले कितें आसा ते व्हिडिओ तेय धाडटले सेम इशू तो तेण सांगता इवन हांव म्हगे गांवांत म्हाका धांवन करूं दी ते मोगरा रावता हांव गांवचे थिंग पासून तांकां सारकें प्रॉब्लेम गाडी म्हगे गाडी चलोवंक जायना रस्त्यार आनी हॉटेलान येवपाक जायना इवन मॅनेजमेंटा वचोन सांगताय ते तुवें तेंगे गाडी हाडूंक जायना बस म्हणून ती हाडूंक जायना तुमगे हितूं स्टाफ आहा तेंगे जायत चलताय बस्यो त्यो बस तुमी कितल्यो चलोवपाक जाय त्या भायल्यो सारक्यो म्हणजे भायल्यो म्हणजे कितें तेंगे स्टाफा यूज कोताय ते पूण तुवें आमगे बस चलोवपाक जायना हाडूंक जायना मॅनेजमेंटा पासून धमकी वचोन इवन द बस गेल जाल्यार बाय तेंगे सेक्युरिटी आहाय ते तेंचे तोंडार चोयताय टॅक्सीवाल्यांचे कितें करपाचें हे तुमगे तिनी बस घराको कुसताय मुको चड न्हय तिनू आहाय त्यो देखून तेणी कुसोवंक गायले टॅक्सीवाल्यांनी घराको हाय कुसताय आनी घराको कुसोवन हांव तेंची टॅक्स फारीक करता इन्शुरन्स टॅक्स सगळें हांव फारीक करता चलना आसता सो
मातशें हेल्प कोच म्हणून सरकारान हेल्प कोच म्हणून सीएमान आमकां हेल्प कोच म्हणून मागणें इतलेंच. आज हे सगळे मडगांवचे जे टेम्पो ट्रॅव्हलर आसात आनी बसवाले आसात ते आमकां मेळपाक आयिल्ले, स्पेशली सांगपाक की कोस्टल बेल्टांनी तांकां जी सतावणूक जाता तांकां गेल्ल्या कडेन ड्रॉपूय करपाक दिनात आनी पिकअपूय करपाक दिनात. आतां तांचें कशें आसा, तांकां टुरिस्ट जे येतात पॅकेजीन येतात, 20 जाण येतात, 30 जाण येतात, ते तांकां हे दितात, भाडी दितात आनी ते हॉटेलांनी रावतात न्ही, 5 स्टार हॉटेलांनी थोडे रावपी आसात. सो तांकां ते आपयतात, कित्याक तांकां ह्यो बारीक टॅक्सी आसात त्यो परवडनात. कित्याक तांचें भाडें आनी हांचें भाडें जर कंपेर करत जाल्यार ऑलमोस्ट 3 पटीन तांकां तो भाडें पडटा, म्हणून ते टेम्पो ट्रॅव्हलर सांगतात. आनी हे जेन्ना थंय वतात तेन्ना ते तांकां लेटर मागतात आनी कितें मागतात आनी सतावणूक करतात, बुरश्यो गाळ्यो दितात, मारपाची धमकी दितात. म्हणून ते म्हजे कडेन आयिल्ले. हांव एक सोशल वर्कर आनी एक सरकारा कडेन हांव हें आसा म्हणून ते म्हजी हेल्प घेवपाक आयिल्ले. सो हांवें तांकां सोल्युशन इतलेंच सांगलां की आमी पयलीं DYSP कडेन या, फाल्यां हांव तांकां घेवन DYSP कडेन वता. संतोष साहेबा कडेन हांव ऑलरेडी आतां उलयलां, ताजी अपॉयंटमेंट घेतल्या, फाल्यां 4 वरांचेर तांकां अपॉयंटमेंट दिल्या. सो ते एक 100 जाण कोण आयिल्ले तांकां घेवन हांव फाल्यां DYSP कडेन वतलो. पयलीं सोल्युशन. सेकंड सोल्युशन हांवें तांकां सांगलां की आमी ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरा कडेन या, कित्याक ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर ह्या दिसान तुमकां सगळ्यांक खबर आसा एसेंब्लीन सेम इशू चालू आसा, टॅक्सीकारांकूय सेम इशूक हे जाता, म्हणल्यार ते सेम अडावणी आनी तसले चालू आसा. म्हणून ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट बाबा ताजेर कितें एक्शन घेता, कित्याक परमिटार सरळ बरयल्लें आसा खंयचीच गाडी आडावपाक जायना. आनी मेन म्हणल्यार हे जे प्रायवेट टॅक्सीकार आसा तांकां स्टँड म्हणटात ती दिल्ली ना, खंयच्याच डिपार्टमेंटान किंवा खंयचीच ऑथॉरिटी स्टँड म्हणटा तो दिल्लो ना. परमिटाचेर पयलो क्लॉज आसा की देर इज नो स्टँड फॉर दीस टॅक्सीकार, आनी फोनाचेर आपलो धंदो करपाचो. हे आमचे आतां ड्रायव्हर आसात जे आयिल्ले ट्रॅव्हलर वाले किंवा बसवाले, तांकां फोनार भाडी मेळटात. भायल्यान जे हे आसा टूर एजंट आसा ते तांकां भाडी दितात. सो त्या खातीर तांचें सोल्युशन म्हणटा तें एक म्हणल्यार DYSP, कारण लॉ एंड ऑर्डर येता हातूंत. आडायली किंवा गाळयो मारल्यो त्यो लॉ एंड ऑर्डरा खातीर हांव DYSP तांकां घेवन वतलो. सेकंड ऑप्शन इज ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट आनी थर्ड मागीर तांकां हांव CMA कडेन घेवन वतलो. आनी म्हाका ही अपेक्षा आसा की सरकार म्हाका हातूंत मदत करतलो, म्हजे बरोबर रावतलो आनी हांचो खंय तरी हे जो प्रॉब्लम आसा हो जो इशू आसा तो सरकारा पर्यंत पावतलो आनी सरकार आमकां हातूंत मदत करतले आनी हो इशू सॉल्व करपाक ट्राय करतले. इतलेंच सांगपाक. तुमी कोर्टान बी वयतले कितें म्हणटा? हय, आतां गरज पडली जाल्यार हांवें तांकां एश्युरन्स दिल्लें आसा की हायकोर्टान आमी एक पेटिशन फायल करतले. बाबा खंयची हे जे आडायतात ते खंयचे हाजेर, खंयच्या ऑथॉरिटीचेर आडायतात, जे एसोसिएशन म्हणटात तांकां कोणें रायट दिलो आडावपाक आनी तांकां कोणें स्टँडां दिल्यात ही तांणी कोर्टान प्रूव करपाची. जर तांचे कडेन जर हें आसा, कोणें जर ऑथॉरिटीन तांकां परमिशनां दिल्यात, हें स्टँड तुमचें, ही एरिया तुमची, जाल्यार आमी आतां तांकां सांगिल्लें आसा की हायकोर्टान एक पेटिशन घालपाचें आनी हायकोर्ट वील डिसायड बाबा खरेंच स्टँड आसा, खरेंच तांची एरिया आसा काय खंयच्या ऑथॉरिटीन तांकां ती थंय भाडी आडावपाक परमिशन दिल्या. Mohit Kharangte for Herald TV. Watch on Herald TV.